ही प्रथा मोठ्या प्रमाणात गोयात भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आल्यानंतर गोयात आयत गेली. प्रत्येक कॉर्पोरेशनां ही कन्सल्टंट सेवा चालू आशिल्ली. तातूंत कितें फायदो हें म्हाका खबर ना. आनी ह्याचेर सदांच आवाज उठोवपी हांव पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट मंत्री आसतना सुद्दां आनी डेप्युटी सीएम आसतना सुद्दां ही गोश्ट हांवें नोंद केल्ली आसा दोनूय फावटी. कारण हे कन्सल्टंट अव्वाच्या सव्वा एस्टिमेट करता, ड्रॉइंग्स करता आनी सरकाराचे कंबरडेच मोडून उडयता. अशी प्रथा बंद जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आज सरकार परत एकदां कन्सल्टंट योजना ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो आसा त्यो योजना गोंयांत हाडपा खातीर कन्सल्टंट नेमता. हाजे वयल्यान सरकाराची थिंकींग अबावट द कन्सल्टंट हें कितें आसा हें आमकां दिसपाक लागलां. आनी सरकारा कडेन पयशे ना हें आसतना सिद्ध जाल्लें आसतना टू माय सरप्रायज एक जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो MOST, MORTH आनी NHAI जो प्रोजेक्ट आमच्या वेळार घेता म्हणून सांगिल्लो तो GSRTC 22 कोटीचो काय 32 कोटीचो प्रोजेक्ट रावळफोंडाक ओवरब्रीज बांदपाचो. एक म्हणजे हो प्रोजेक्ट जो आमी केल्लो ताचें डिस्कशन आमचे माननीय मंत्री नितीनजी गडकरी त्या वेळार जाल्लें आनी ताणें सांगिल्लें की कनेक्टिविटी फ्रॉम नॅशनल हायवे NH 17 टू बायपास रोड एट नुवे नियर आर्लेम हो वेगळो प्रोजेक्ट आमी करुया आनी नॅशनल हायवे मार्फत आमी हें फंडींग करुया. आनी त्या खातीरूच बाब विजय सरदेसाय जेन्ना आमचे बरोबर मंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें एक पत्र नॅशनल हायवेक केल्लें जेणे करून फातोर्डेच्यान एक रस्तो येवन रिंग रोडाक जॉयन करपाचो. हें सगळें खबर आसतना सरकार वांकड्या पांयांनी चलता अशें म्हाका दिसता. एक म्हणजे सरकारा कडेन पयशे ना, दुसरें म्हणजे ह्यो गोश्टी दिगंबर कामतीक खबर ना. हो पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट दिगंबर कामतीच्या कॉन्स्टिट्युएंसीचेर येता. म्हाका ह्या प्रोजेक्टा ओपोज ना. म्हाजे द वे प्रोजेक्ट येता अर्दवट स्थितींत ताका म्हजो ओपोज. आनी हे पयशे जशे मांडवी अटल सेतूक वापरल्या तशे पयशे गव्हर्मेंटाचे पयशे गोवा गव्हर्मेंटाचे पयशे सद्या गोवा गव्हर्मेंट मायनसांत आसा आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे पयशे ह्या प्रोजेक्टांत घालपाक मुख्यमंत्री आनी GSRTC फुडें सरल्या. वायट इतल्यान दिसता की हे कन्सल्टंट मेळत तशे एस्टिमेट करता आनी मेळत तशे अर्दवट स्थितीत प्रोजेक्ट करता. म्हजो सरकाराक विनंती की ताणी जो NH 17 नावेलींतल्यान येता ताका आर्लेम पर्यंत जितलीं जंक्शनां आसात ताका ओवरब्रीज अंडरपास अशें तयार करून नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी MORTH MOST तें सँक्शन करचें. हें सगळें इन्स्पेक्शन हांवें स्वता मनोहर पर्रीकाराक गाडयेंत घेवन दाखयल्लें आशिल्लें. त्या नंतर तें मातशें डिले जालें बिकॉज देर वॉज अ कंडीशन फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया स्टेटींग दॅट जो वेस्टर्न बायपास आसा तो बेगिनात बेगीन कंप्लीट केला. तो कंप्लीट केले बरोबर जे विजय सरदेसायान काम मागिल्लें तें काम आनी हांवें जंय म्हणटा आर्लेम जंक्शन इम्प्रुवमेंट म्हणजे अंडरपास करप ओवरब्रीज बांदप त्या नंतर परत चोगरी कॉलेजी कडेन थंय जें जंक्शन आसा कुर्तोरी रोडाचेर थंय आनी ज्या ज्या कडेन मदीं रोड आसा बारीक सारीक थंय थंय अंडरपास तयार करप. हें सगळें नॅशनल हायवेच्यान काम जावं येता. कनेक्टिविटी म्हणटा नॅशनल हायवे टू नॅशनल हायवे कनेक्टिविटी जी आसा ती आमच्यांनी करूं येता. आनी ही कनेक्टिविटी केली जाल्यार गोंयचे सादारण 200-250 कोटी रुपया वाचतले. आनी ट्रांसपोर्ट जो थंय प्रॉब्लेम जाता स्पेशली कुडतरी हावजींग बोर्ड मडगांव घोगड त्या नंतर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसा कडेन जे सर्कल आसा थंय रावळ फोंड त्याच्या नंतर फुडें अश्यो ज्यो गोश्टी त्रास जाता तो सगळो त्रास आपोआप मोकळो जातलो. आनी हे सगळें काम करपाचें त्या वेळार आमी घेतिल्लें. ताचे बरोबर जो इम्प्रुवमेंट रोड फ्रॉम आर्लेम टू बोरीम ब्रीज आनी बोरीम ब्रीज टू मिसींग लिंग एट लोटली हें घेवपाचें ठरयलें. तातूंत बोरीम ब्रीज घेतिल्लो तोय अजून कांय ना आनी नाका ते प्रोजेक्ट. काल हांवें पेपर वाचल्या नंतर टेंडरींग प्रोसेस केला 23 कोटी मे बी बिकॉज ऑफ दिगंबर कामती लागून ते केलां आसतलें
आपले बरोबर तो रावचो ह्या खातीर. पूण जो पयसो सरकाराचो आनी गोवा गव्हर्मेंटाचो हो पयसो थंय घालपाची गरज ना. अत्यंत बरो प्रोजेक्ट जो मनोहर पर्रीकरान आनी हांवें डिसायड केल्लो तो हांगा जावं येता. मुख्यमंत्र्यान हें सांगपी कोण ना अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर अश्यो गोश्टी अर्धवट स्थितीन ह्यो गोश्टी जाता. हे 250 कोटीचो प्रोजेक्ट जो बाब विजय सरदेसायान स्वता आपल्या कॉन्स्टिट्युशनांतल्यान एक लिंक परत ह्या सर्कलाक जॉयन कर म्हणून सांगिल्लें तो आनी हो असो मेळून टोटल 6 काय 7 त्या वेळार अंडरपास आनी ओवरब्रीज येताले. ते सगळे रेल्वे ओवरब्रीज एक येतालो. हे सगळे जर केले आसत ताचो फायदो अत्यंत बरो मडगांवच्या लोकांक आनी साऊथ गोंयच्या लोकांक जे काणकोणच्यान भायर सरता आनी फोंड्या येता आनी जे काणकोणच्यान भायर सरून रिंग रोडान पणजे वता तांकां जातलो अशें म्हाका दिसता. आनी तें करचें हे 22-23 कोटी GSIDC मार्फत कन्सल्टंटा मार्फत जो एस्टिमेट केला तो कॅन्सल करचो आनी हो प्रोजेक्ट मुखार व्हरचो. आनी 250 कोटीचो प्रोजेक्ट हो इमिजिएट अप्रूव करून घेवंक शकता NHAI अंडर किंवा MOSTMRTL. कारण आमचे कडेन थंय अवेलेबल लँडूय आसा फ्रॉम रावळ फोंडू हांगा पर्यंत खंय तुमच्या आर्लेम पर्यंत. आनी तो तुमी करून घेवचो अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता.